Authorities begin dismantling the giant wheel of Akhi Talekar after NOCs from the Bodgeshwar Devasthan Committee and MMC were not granted. Talati and Mamledar officials carried out the action, leaving organizer Akhil Talekar upset and emotional. लाईफ टाइम वकील वांगडा आसतले कितें जावं कितलो असो संघर्ष करतले आनी रडू नाका वकील रडू नाका तूं आमी आसा तुज्या वांगडा सदां हे आज आमी रडू नाका रडले जाल्यार खंय तरी हे आमचे हार न्हू ही आमची जीत आमी सत्यान लढलेले आसा. गोंयची जनता हिंदू जनार्दन आसा पळय न्ही ती पळयता आनी तेंच्या मनाक दुखलेलें आसा कळ्ळें न्ही. आमी सत्याच्या वाटेन सुरवात आसा. जाली आहे गेल्या वर्सांच्यान ही चळवळ सुरू जालेली आहे. आयज खंय तरी आयज आमी एक ते 90% पावलेले आल्या. फुडल्या वर्सा येता तर आमचे 100% हे सक्सेस मेळटले आनी हे आमची जात्रा ही आमच्या हातीन येतली. आनी आता भुरगो फुडें खंबीर उबो रावता ताका ही फक्त वाट दाखयल्ली आहा आनी तो आतां आयच्यान खंबीर जातलो असो आमकां पूर्ण विश्वास आहा आनी देव सदांच तेजे फाटल्यान आसता. म्हाका हे तरी दिसता आयज सगळ्या गोंयकारांक दिसतले आयज आमचे कितें हालत केल्या पळय आनी कोणी केल्या पळय त्या सगळ्या थोडे गोंयकारान ह्या भुरग्याक पळोवचो. एक 25 वर्साचो भुरगो तेजी कितें म्हण गुन्यांव आसलो कितें वायट आनी केल्लें. आमचो सरकार आमच्या बरोबर या डॉक्युमेंटाचे जे सीन लक्षात घेऊया जे आम्ही म्हणता पळय जसे काश्मीर फाईल म्हणून पिक्चर आयल्लो त्या काश्मीर फाईल पिक्चरान एक डायलॉग असलो सरकार तुम्हारी है लेकिन सिस्टम हमारी है. हे आमकां या सगळ्या बोडगेश्वर प्रकरणात दिसून येता प्रामुख्यान दिसून येता. त्यामुळे आमचो आरोप असा की हिंदू जे आसा गोव्यान हिंदूंचो सरकार आमी आसा अशें म्हणटा खरें परंतु सरकारान समजा एक जाप जरी विचारलेली एक जरी उतार जरी घातलेले जाल्यार आज अखिलाचे म्हणजे एका हिंदू भुरग्याचे हे जे आसा ते चालू जातले असले. हांगा घोशणा दिली वयता वोकल फॉर लोकल म्हणून. वोकल फॉर लोकल ह्या हेजेर विश्वास धरून अखिल बाबडो फुडें सरलो जाल्यार ताका मदत करपाक जाय आसली स्थानीक प्रशासनान. स्थानिक प्रशासन समजा अशा भुरग्यांक समजा आमच्या सारख्या भुरग्यांक समजा जर मदत करिना जाल्यार भुरगे फुडें येतले कशे आणि कशा रितीन तुम्ही भुरग्यांची बेरोजगारी आसा ती सोडोवपाचो प्रयत्न करतलो. आमचो आरोप आसा प्रशासनाचेर आरोप आसा देवस्थानाचेर आरोप आसा की हिंदूंच्या जात्रेन घातलेले हे जे कितें जायंट व्हील आसा ते बंद पाडच्या करता हे लोक कारणीभूत आसा. डिसील केले म्हणजे खंय तरी अशें दिसलें की सगळ्याक धांवपळ करून हेजे तेजे पांय धरून खंय तरी कोण फोटो काडटा कोण व्हिडिओ काडटा कोण कंप्लेंट घालता हे करता ते करता हे सगळे पळोवन खंय तरी अशें अखेर म्हाका लास्ट दिसलें की हांव थकलो जाता कळ्ळें न्हू. आनी हांवें म्हाजें स्वताचें डिसिजन घेतलें की आतां स्वताच लेटर दिवन डिसमेंटलाक लागून डिसिलींग करचें म्हणून. सो आयज सकाळीं हांवें स्वता वचून लेटर घातलें की हे आमचें डिसमेंटल करपाक लागून डिसिलींग करून दिवचें कित्याक खुबशे लेबर हांगा आमी हाडलेले ऑलमोस्ट 80 to 90 लेबर्स आहात आनी तेंचें सुद्दां हांगा सामान आमी सेटअप करून उबे दवरलेले आसा. आनी आयज तेंकां डेली दिसाक खर्च ना म्हटल्यार म्हाका 25,000 खर्च आहा तेंचे रेशनाचे हेजे तेजे सकाळच्यान सांज मेरेन. आनी दुसरी गजाल तेंकां तरी हांव दवरून कितें करूं हांगा तेंकांय फुडें वचून तेंची खंय जात्रा कितें आहा जाल्यार ती करून घेवनी. सो काल लास्ट एक अशें जालें की म्हाका फोन येयल्लो कमिटी कडल्यान की तुका NOC दिता यो म्हणून कळ्ळें. यो म्हणून म्हाका फोन केलो येयलो हांव उमेदीन येयलो. आतां म्हटलें NOC जर मेळ्ळी जालें जाल्यार कामूच जालें कळ्ळें न्हू. सो तेका लागून गेलो 4:30-5च्या दरम्यान म्हाका आफयलो बसलो. एक थोड्या वेळान म्हाजे मिटिंगेक लागून सगळे बसले एक थोडे मेंबर घेवन मागीर कोण तरी तेंचे येयले म्हणून परत मागीर घेवया म्हटलें कळ्ळें न्हू मिटींग. मागीर जो 5च्यान जो हांव बसलेलो पळय ऑफिसा भायर तो येता वयता मेंबर एकटो येता जालें हांव दिता तुका जालें हांव उलयलां सांगलां दोतोराक दिता हां म्हणून कळ्ळें न्हू. खंय तरी होप्स दीत रावले म्हाका अशें दिसलें की म्हाका आतां मेळटलें NOC मागीर हँड ओवर करतले आतां करतले मागीर अशें करीत करीत न्हू 5च्यान टायम 6, 7, 8, 9, 10 जावन गेली. आनी सगळे थंयच भोंवतात कळ्ळें न्हू. हांगा थंय मेंबर हांगा थंय भोंवतात कोण येता कोण हटकिता रावता गजाली करता. जाय आसलेले जाल्यार तेंकां हरशीं सगळ्यांक आफोवन एका टेबलाचेर बसून एक 2 मिनटान काबार करून धाडूं येताले. मात सांजचे 5च्यान ऑफिसा भायर बसून दवरला पळय तो म्हाका रातचे 12:30 देवाची आरती जाली देव बोडगेश्वराची आरती जावन मागीर 1:45 कितें तरी भितर घेतले. खंय तरी म्हाका न्हू होप्स आसले की म्हाका हातीन दितले म्हणून ते कळ्ळें न्हू NOC. आनी म्हटलें मनान धरलें जशी हातीन NOC पडली वयतलो पयलीं देव बोडगेश्वराच्या पांयान दवरतलो पांयां पडटलो कळ्ळें न्हू. मात जालें कशें रावलो आनी म्हाका सांगतना तेंच्यांनी NOC दिता म्हटली मात फाल्यां दिता म्हणूंक लागले. मात तुका कंडिशन आहा म्हणूंक लागले जे कोणें तुमचे ते हेज्या अगेन्स्ट कितें बायट बीन दिल्लेली न्हू तेंकां प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सकाळ फुडें सॉरी म्हणची पडटली म्हणून.
हांव म्हाजो जो पार्टनर आहा खुलासो तेणें कितें स्टेटमेंट केलो तेका लागून हांव खुलासोक सांगूं शकता की बाबा अशें अशें आसा, सॉरी म्हणून काबार करुया म्हणून. मात बाकीच्या लोकांक हांव कसो कंट्रोल करतलो, जे कोण येवन जे कोणें म्हाका सपोर्ट केला, खुबश्या जाणांक वायट दिसलां, तांकां कसो सांगतलो बाबा तूं हें उलोव नाका, अशें उलोव नाका, तशें उलोव नाका. सो तेंच्या कडेन म्हाका सांगपाक तें जावंक कळ्ळें न्हू, ती बायट दिवन की बाबा तुमी सकाळी प्रेस दिया, सॉरी म्हणा आनी म्हाका मागीर NOC मेळटली. तरी तांकां हांवें सांगलें हांव हें करूं शकता, म्हाज्या पार्टनराक सांगून करूं शकता, मात बाकीच्यांक हांव सांगूं शकना म्हणून. तेज्या भायर मागीर म्हाका आनी एक ऑप्शन दिलो की तेका घेवन सॉरी म्हणून नाजाल्यार तूं अशें तरी सांग की तुजे डॉक्युमेंट सारके नासले म्हणून. हांव अशें कशें सांगूं शकता म्हजे लिगल डॉक्युमेंट सारके ना हें कशें डिक्लेअर करूं शकता. हांवें ऑलरेडी सारकें आसा म्हणून म्हाका परमिशन मेळयलें आहा सगळ्यो. तेका लागून खंय तरी अशें दिसलें की आयज गिव अप करपाचो टायम येयलो. खरें म्हाका खूब वायट दिसलें की कमिटी सगळे वळखीचे तोंडा वयले सगळे बरे म्हाजे मागपी सुद्दां आहले तितूर, कळ्ळें न्हू. सगळ्यांक खबर आहा आमी कितें करता तें एक्चुअली रॉंग करता म्हणून. सांजचे 5 हाडून म्हाका थंय ऑफिसा भायर बसयलो. नो प्रॉब्लम, हांव सकाळ जायसर सुद्दां बसपी, कळ्ळें न्हू. म्हाज्या कडेन तितलें पेशन्स आसा. हेज्याकीन वायट दीस पयलेले हांवें लायफान, म्हाका जे बरे खोल्लेन बीन वळखता न्हू, सगळ्यांक खबर आहा म्हाजो चायल्डहुडान म्हाजो स्ट्रगल कितें आसलो, कसो आसलो, कळ्ळें न्हू, थंय पावपाक मेरेन लायफान हांवें. आनी हांवें तांकां क्लियर सांगलें. म्हाका कळ्ळें हें सगळें खंय तरी अशें जालां तें सगळें तें तांकां तिडक आसा मनान म्हणून, कळ्ळें न्हू. मात हांव कितें म्हणटा, म्हाजेर तिडक कित्याक करता? हांवें कोणाक एकट्याक तरी कितें वायट उतर दिलां? कोणाक इन्सल्ट केला? अजून सुद्दां म्हाजी तेंच्या कडेन कळकळून विनंतीच आसा, कळ्ळें न्हू, की जाता जाल्यार तुमी हेल्प करचो, कळ्ळें न्हू. तुमकां कोणाक वायट शब्द दिवंक ना, कांय ना. मात म्हाका असो सांजचो 5 बसून दवरला पळय ऑफिसाच्या भायर, ते रातचे 1:45 भितर घेतला आरत बीन जावन, कळ्ळें न्हू. खूब वायट दिसलें म्हाका. मात सगळे म्हापशेचो लोक येतालो वयतालो, इसरून वयतालो, तुजें जायना रे. सगळ्यांक सांगतना म्हाका आतां NOC मेळटली, जालें म्हजें काम म्हणून, कळ्ळें न्हू. चिंतलें की म्हाजें काल म्हाका NOC मेळोन डिसिलींग करून बरें चलयतलो म्हणून हांव, कळ्ळें न्हू. मात खंय तरी हे सगळ्या कंडिशनान बीन म्हाका दिसलें की हांव थकला कसो आतां, कळ्ळें. आनी खंय तरी एक डिसिजन घेतलो की हांव स्वता वचून आतां तें लेटर करतलो, म्हाका डिसील करचें, कित्याक हांव डिसमेंटल करतलो म्हणून. ओके. आनी हांव जेंच्यांनी म्हाका कोणें सपोर्ट केला ह्या कामाक लागून फुडें काडला, बरोबर जो आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आहा सुनील, मागीर जे भुरगे कोण आसले जेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो, सगळ्यां कडेन हांव थँक्यू म्हणटा म्हाका सपोर्ट केल्या बद्दल. हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. देव बोडगेश्वर तुमचें सगळ्यांचें बरें करूं. मे बी आयज फेलियर जाला आसतलो हांव, मात हेज्या उपरांत कितें तरी बरें दवरलां आसतलें देव बोडगेश्वर.